आयज 22 मे जागतीक बायोडायवर्सिटी डे. 40 वर्सां बायोडायवर्सिटीचेर हांवें रिसर्च केला. 40 years फ्रॉम 1986. एक्चुअली 1984 ऑनवर्ड्स हांवें काम सुरू केल्लें. बायोडायवर्सिटी, मायक्रोबियल डायवर्सिटी, मशरूम डायवर्सिटी, मागीर ताजे उपरांत प्लांट्स, बर्ड्स, अशे खुबशे डायवर्सिटीचेर एग्रो बायोडायवर्सिटी बी रिसर्च केल्लो आसा 40 वर्सां. आतां हांव जेवपाक बसलां. मुखार म्हजें ताट आसा, तें ताट तुमकां दिसचें ना. पूण हांव हे हिलारियो आंबे बरे जातीचे जे हांव आतां चोखपाक बसलां, ताजेर हो व्हिडियो आसा की फाटल्या खेपेक हांवें एक व्हिडियो काडलो की कसो रोसाळ जो मानकुराद आंबो आसा तो कसो सोलून बरो साल बी काडून तो खावपाचो, ताजो आस्वाद घेवपाचो. आतांचो व्हिडियो आसा, हांव ताट घेवन व्हडलें जेवपाक बसलां. त्या ताटान सुंगटाचें सुकें, मसुरीची भाजी, लोणचें आनी दाळीचो रोस, शीत बी सगळें आसा, लोणचें म्हणजे. पूण आतां सोंपयता आसतना ही स्वीट डीश म्हणटा ती म्हजी 2 हिलारियो आंबे आनी एक आतां हांव खावपाचो आसा. एक साली सगळ्यो हांवें काडून कंप्लीट चोखून त्यो सारक्यो करून नितळ करून दवरिल्ल्यो आसात. आतां हो दुसरो कांतो हांव मागीर खातलों. आनी कात्याचें वैशिश्ट्य पळयात की तुमी तातूंतलो भितरलो धवो हें आसा, कोय आसा ती दिसता हातून तुका, तशी तुका बाकीच्या हातून दिसना. आनी हीच मजा खरी की हो हिलारियो आंबो चोखून धवो करूंक मेळटा. मानकुरादाक सूत चड आसता, म्हणजे फायबर, मायक्रो फायबर जे आसतात सेल्युलोसीक, ते मानकुरादान चड असतात आनी हिलारियोन आमच्या मांगिलार जाती भितर ते कमी असतात. म्हणटकीच आतां हो कांतो हांवें चोखपाक सुरवात केल्या. उद्दिश्ट अशें आसा की तो पयलीं भुरगेपणान आमी जसो चोखून धवो फुल्ल करताले तसो तो धवो फुल्ल करप. अजुनूय बी चोखून वेगवेगळ्या जातीचे आंबे धवे फुल्ल करपाचे कॉम्पिटिशन किंवा स्पर्धा कोणें घेवंक ना. कित्याक म्हाका खबर ना, तसो कोण विचारूय करना. थोडे लासतात अशे विशय डिस्कस करपाक. खरें म्हळ्यार तुमी आतां हे व्हिडियो पळयता, हे गोंयांतले आनी म्हाका दिसता संवसारांतले अशे उणेच गोंयकाराचे व्हिडियो आसतले, कित्याक गोंयकार एक सामके सिक्रेटीव आसा ते बाबतीन. आपूण कितें जेवता खाता ताजे व्हिडियोच काडना केन्ना. तोंडान कितें आसतना ते सुद्दां व्हिडियो कोण काडना. म्हणजे कितेंय खावपाचें आसूनी तें आमकां दिसत ना. कशें करता बिरता ताजे शेकड्यांनी व्हिडियो सुरू जाल्यात. प्रत्येक दुसऱ्या घरांतली बायल आतां गृहिणी आसा ती आपूण हें करता तें करता म्हणून सगळें मशिनरी लावन ती व्हिडियोज आतां आमकां दिसतात. आनी ते पळोवन आतां नव्यो सुनो आनी जावंय सुद्दां तूं अशें कर गो, त्या व्हिडियोर दाखयलां तशें तें तशें कर गो बी म्हणून. पूण तसो हो व्हिडियो न्ही. हो हांव तुमकां आंबो कसो चोखून खावपाचो हो शिकोवपा खातीर करूंक ना, कित्याक कोणूय कॉमन सेन्स आशिल्लो मनीस तें करूंक शकता. फक्त हांगा एक रेकॉर्डाक दवरपाक की हांवें 22 मे इंटरनॅशनल बायोडायवर्सिटी डे ह्या दिसा एक व्हिडियो काडलो. आनी म्हाका सगळ्यांत जो आवडटा तो गोंयचो हिलारियो किंवा मांगिलार नांवाचो जो एक उत्कृश्ट दर्जाचो साकर कशी फायबर नाशिल्लो जो आंबो आसा, कोपो कसो सारको ताजो भितरलो गर आहा तो गोड सारको, म्होंव कशें, चडूय गोड न्ही, तुमकां जाय तसो. म्हणजे सामके दोळे धांपून तल्लीन जाता हांव हो हिलारियो, मांगिलारियो आंबो खातना. मन सामकें क्लीन स्लेट कशी जाता, म्हणजे कितेंच विचार नासता तकलेन. म्हाका कळना की आंब्याची जादू ही कितें ती, मनान कितेंच नासता, एक सुद्दां म्हणजे तुका विचार नासता. अशें कित्याक जाता कळना. होच आंबो खातना म्हाका आतांय म्हज्या मनान कांयच ना. सगळें लक्ष हाजेर चोखपाचेर केंद्रीत जालां. हो एक आध्यात्मीक अनुभवच म्हणूंक जाता. इट्स लायक अ स्पिरिच्युअलिटी, मँगो स्पिरिच्युअलिटी.
पळयात अजून धवो करपाक टायम प्रयत्न चालू आहेत. विश मी लक. My son Nachiketas and wife Melinda, they are experts in making the mango whitest of the white. Of course, they have a lot of patience and skills also. ही लावंक जाय अशी कॉम्पिटिशन. मनिलार मानकुराद अशे आंबे स्पर्धकांक दिवपाचे आनी धव्यातलो जो आंबो बेस्ट कोण करता ताका प्रायज दिवपाचें. प्रायज म्हणून डझनभर आंबे. प्रयत्न चालू आहा सगळो व्हडलो घर काडपाचो. हो पळयात. आंब्याच्याच दिसांनी असले व्हिडिओ काडूंक मेळटा. सीझन सोंपतकीच कोण काडटा व्हिडिओ. 16,000 व्हिडिओ आसात म्हजे. कमीत कमी 1,000 तरी जेवणा खाणाचेर मेळटले तुमकां. गोंयचें जेवण खाण. म्हजे दांत पिड्ड्यार जाले सामके. 4-5 दांत उरले म्हणटकीच म्हाका त्रास जाता हें खायत. दांत म्हळें हांवें दाढी बी धरली जाल्यार 15-16 दांत उरल्या. प्रयत्नाची पराकाष्ठ चालू आहा जिबेन आनी दांतांनी कण कण भायर काडपाचो. म्हाका दिसता जायत आयलें. आनीक म्हाका तो धवो करूंक जावचो ना. पळयात. सुळसुळटा तो हातांतलो. तो सारको कॅमेराच्या हाजेर दवरूंक मेळना म्हाका. पूण तुमकां अंदाज आयलो आसतलो की हांवें बरोच तो चकचकीत केला आतां. आनीक तो कांयच ना ताका अशें तोंडान घेवपा सारकें. आतां हांव दुसऱ्या खात्या कडेन वतां. म्हजी साल पयलीं काडूंक जाय. आनी मजा म्हणजे हांवें बाकीचे आंब्या भितर आनी हिलारियो भितर तुमकां दिसतलें की हो देठ आसा हांगा ताजो. हो पळयात. ही साल फक्त हिलारी आंब्याचीच म्हाका देठा सकट काडूंक मेळटा. तशी मानकुरादाची हांगा कट जाता. ह्या पॉयंटार कट जाता. मागीर हांगाच्यान दुसरी साल काडची पडटा. हें मुद्दाम पळोवचें तुमी. एक सायंटिस्ट म्हणून म्हाका खूब क्युरियोसिटी की अशें हाजें एटॅचमेंट जें आसा तुमी पळयात हांगा. हो वयलो भाग आसा ताका एपिकार्प म्हणटात. एपी म्हणजे भायलो सगळ्यांतलो. पेरिकार्प भितरलो. एपिकार्प, पेरिकार्प, मेसोकार्प अशी तांची सायंटिफीक लॅटीन नांवां आसात. एपी, मेसो, एंडो म्हणजे कोप्याची सालीची बी. ते कॅरोटिनॉइड प्युअर सारके विटॅमीन ए. सगळें विटॅमीन ए. आनी हातून हो आतां हो देठ. आनी हो आतां हांव आतां ही साल काडूंक सोदता. म्हणटकीच मानकुराद आनी हेर आंब्याच्यो साली भयंकर कठीण आसता. म्हणजे त्यो अश्यो झगडून काडच्यो पडटा सारक्यो. आनी आतां ही पळयात ही हाजी आतां जी साल आसा ती कंप्लीट अशी एकाच धपक्यान तुमकां काडपाक मेळटा. रिवीन कशी सारकी. बरें दिसता न्ही. भुरग्यांकूय खेळपाक बरें अशें कितें कितें तांकां मजा येता. कोण तरी जाणटेलो जर अशें ताका मिमिक्री करून दाखयत. हांवें बरें आंब्याची मिशी आयले म्हाका. आंब्याची मिशी पळय रे, आंब्याची मिशी पळय रे. अशें भुरग्यांक सुद्दां नातरांक तुमच्या जर खेळोवपाक बी जाय जाल्यार तुमी हो प्रयोग
मांगिलार आमी हाडून घरान करूंक जाता. आम्याची मिशी पळय, आम्याची मिशी पळय गो, आम्याची मिशी पळय रे, आम्याची मिशी. मला आम्याची मिशी आली हा. हे बघा हा, हे कामत आहेत ना वैज्ञानिक सायंटिस्ट, ते काय काय असलं विचित्र चाळे करत असतात. त्यांच्या घरामध्ये ते जेवताना त्यांनी ही आंब्याची मिशी तयार केली. झाले व्हायरल. हे पळय, आंब्याची मिशी करपी साल. हाच्या फाटल्यान शास्त्र आसा, पूण ते हातून वचना, कित्याक तुमी इतलें वाचन करूंक ना म्हजें इतलें खंयच्याच विशयांतलें. करचें ना हाजे फुडें, कोणाक गरजूच ना. आनी आतां कुडके करता हांव ते सालीचे. आतां 2 जाले, ती साल दवरता. आतां मुख्य विशया कडेन येवया. तो विशय म्हणटा तो मांगिलार ह्या एलीट, म्हज्या कोतान जगांतल्या सगळ्यात बेस्ट पूण कमी सापडपी गोंयांत मांगिलार ह्या आम्याचो कातो डॉक्टर कामत सायंटिस्ट कसो चोखून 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 रुचीन खाता ते तुम्ही पळयात. तुम्ही जर खावंक ना, तुमचें आयुश्य फुकट. सामकें पचपचीत. गोंयकार म्हणून असमर्थ तुम्ही. जर तुम्ही अशा रितीन जर आमे चोखून चोखून दोळे बंद करून तल्लीन जावन खावंक नात, जाल्यार करता कितें तुमी 24 वरां आनी आम्याच्या सिजनान? हाजें उतर सोदून काडात. घरान थंड बसून कातेलार सोफार आराम खुर्चेचेर. जगपाक कित्या खातीर? हे आमे खावपाक. पयशे सगळ्या कडेन आसा, इंट्रस्ट ना, रूच ना, आध्यात्मिकता ना. म्हणजे जेवणा कडेन आम्या कडेन पळोवपाक एक स्पिरिच्युअल नजर जाय. हें सगळें निसर्गान जाल्लें आसा. आमी तें पिकयलां कश्टान, विकतें घेतलां कश्टाच्या पयशांनी, आनी ताचो आस्वाद आमी घेतात एक मनीस म्हणून. आमी सांस्कृतीक दृश्ट्या समृद्ध मनीस म्हणून आमी. ही खरी जीण. हांव व्हडलें ताट घेवन बसलां हांगा आनी बायल रावता आसतली हांव केन्ना आतां तें जेवण सोंपयता काय म्हणून. अर्दवर जालें आतां म्हणजे जेवपाचें चालू आहा. आनी आमे खावपाचें आनी चोखपाचें बी जालीं 10-15 मिनटां चालू आसा. हें आतां 12 मिनटां 49 सेकंद दाखयता व्हिडियोचो कावंटर. वय धवो करपाचो कातो चोखून चोखून धवो करपाचो. अमृत कशें सारकें. 80-100 रुपया एक पडटा हें आमे वचून. सवाय मेळटा, मेळ्ळें जाल्यार तुमी लकी. आंतरराष्ट्रीय बायोडायव्हर्सिटी डे, इंटरनॅशनल डे ऑफ बायोडायव्हर्सिटी 22 मे 2026 ह्या दिसा म्हणजे चालू आसा सगळें. व्हडलो कार्यक्रम लोकभवनांत चालू आहा. सामको 5 स्टार पद्दतीन आज लोकभवनांत थंय दोना पावला इंटरनॅशनल बायोडायव्हर्सिटी डे चालू आहा. आनी थोड्या वेळान CM पावतलो थंय. सकाळीं बांबूचेर बरी चर्चा जाली. सगळें लायव्ह तुमच्या युट्यूबार पळोवंक जाता. पळयात. इंटरनॅशनल बायोडायव्हर्सिटी डे गोवा म्हणून टायप मारात गुगलान, युट्यूबान. प्रदीप सरमुखादम सचिव, खूब मेहनत घेतले तांणी. खंयच्याय राज्यान म्हजो स्टुडंट डॉक्टर प्रदीप सरमुखादम सध्या ते सचिव आसात. ते सरकारी नोकर न्ही, ते कंत्राटाचेर आसात. बरी तांणी नोकरी आनी बरो वेवसाय सोडून ते सरकारान गेले. हांवेंच सांगलें तांकां
की तुम्ही बायोडायवर्सिटी खातीर वचात म्हणून आनी बरें काम दियात म्हणून. आनी त्या पद्दतीन तांणी भरपूर काम अख्ख्या भारतान बाकीच्या राज्या परस प्रदीप सरमुखादमाच्या नेतृत्वा सकयल गोंयांत चालू आसा. हो व्हिडिओ हाऊ टू मेक मँगो सीड व्हाईट बाय सकिंग अशें म्हणूनय घालूंक जाता. हांवें मुद्दाम कोंकणीन काडला कित्याक नॉन कोंकणी ग्रुपान सगळी स्नॉबिशनेसच आसा, ताका अर्थ ना काय. आय एम सकिंग द मँगो सीड म्हणून इंग्लिशीन सांगप विचित्र दिसता न्ही ते गोंयकारांक. तुमी गोंयकार आसल्यार कोंकणीतच जाता अशें. लोकांक जाय जाल्यार झक मारत शिकुनी कोंकणी तांकां व्हिडिओ पळोवंक जाय जाल्यार. मागीर तांकां कोंकणी येता ते इंग्लीश कित्याक सगळें हें करता यूज म्हाका कळना तांकां. सणसणीत बरी उलयात मरे कोंकणी. लज कित्याक दिसता तुमकां रे युट्यूबाचेर कोंकणींतल्यान व्हिडिओचेर सगळें सांगपाक. तुमच्या आवय बापायची हें आशिल्ली मायभास इंग्लीश आशिल्ली. राजभास म्हणटा कोंकणीचो सगळो फायदो उठयतात आनी तुमी व्हिडिओ बी काडटा तेन्ना कोंकणीन स्पश्ट कित्याक उलयनात रे? कित्याक उलोवपाक जायना आतां? कित्याक रेकॉर्डिंग करूंक जायना? ओके मदेन मदेन तुमी हांव वापरता तशी इंग्लीश वापरपाक जाता. इंटरमिटंटली यू कॅन यूज. वॉट इज दीस? कोंकणीन काडात मरे जेवणा खाणाचे व्हिडिओ आमी कशें कितें करतात ते. रुचीन अशें काडात मरे व्हिडिओ काडात मरे. युट्यूबार घालत कांय पयशे पडनात तुमकां. उरतले ते सासणाचे चंद्र सूर्य आसा सर. काडून कांय उडोवपाचें ना. हाळशीपणां कित्याक करता ह्या बाबतींत? हांव सगळीं कामां सोडून आतां काडूंक बसलां. म्हाका एकदम जेवताच कॅमेऱ्याची याद जाली. आनी मागीर सगळें हांवें हात धुयले, परतो गेलो, कॅमेरा हाडलो, मुखार दवरलो आनी आतां रेकॉर्डिंग चालू. हातूंत कितें पयशे पडटात? तुमी जे खरेंच आस्वाद घेता जेवणा खाणात नाल्यार जगप कित्याक? मनीस म्हणूनय आनी गोंयकार म्हणूनय जर बरें जर जेवना खायना आमी, अशें आंब्याच्या सिजनान आंबे खायना, अशें चोकून काते खायना, कित्याक जगपाचें? कित्याक? कोणा खातीर? कितें दवरून वतले फाटल्यान तुमी सगळे? कितें दवरून वतले? विचार करात. बरें आतां जेवप आनी जगप आनी तें बाकीच्याकय शेअर करप हें म्हत्वाचें. कित्याक गोंयकारपण म्हणटा तें हेंच. बरें जगपाचें, बरें जेवपा खावपाचें, कोणाची पर्वा करची ना, रुचीक घरान करपाचें, रुचीक खावपाचें, तरातराचें खावपाचें. तनिश्काचें आतां तुमी वाचात गोमंतकचें राजू नायक, मनस्विनी प्रभुणे आनी उत्कृश्ट एक आतां तें फक्त हाजेर ऑनलायन मेळटा. फेसबुकार गेल्यार तुमकां मेळटा तें. गोमंतकान पुरुमेताच्या फेस्ताचेर एक उत्कृश्ट अशें विशेशांक काडला जो तनिश्काचो. तनिश्का हो तांचें बायलांचो ग्रूप तांचो. आनी लेख बी बरयले बऱ्या पैकी काडला. आनी हालीं पुरुमेताचें एक पडतें नवें कितें तरी कल्चर सुरू जालां. जाणी घरान एक बुयांव सुद्दां दवरूंक ना तें सुद्दां आतां बरोवंक आनी उलोवंक लागल्या ताचे पुरुमेताचे. हास्य कांय नवोच वर्ग तयार जाला. तातूंत गोंयच्या भायले लोक आतां आयले पुरुमेत करून आमकां शिकोवपाक. 2-2.5 हजार वर्सां पयलींची पुरुमेताची पद्दत. फक्त आमी आंबे हाडून पुरुमेताक केन्ना दवरूंक ना. वेगवेगळे भरिल्ल्यो आंबल्यो, दोणांतल्यो आंबल्यो, आंबाचें लोणचें, असले सगळे पुरुमेताक आमी दवरून खाताले. पळयात. दुसरो एक हातो धवो केलो. पळय हो मातसो चड धवो जाला. रायट? दोनूय वाटेच्यान. पळयात. जावं 80% तरी सक्सेसफूल जालो हो आंबो धवो करपाक. हो पयलींचो काथो. इतल्यारूच थांबयता कित्याक आतां 20 मिनटां जालीं. चालू आहा म्हजें हें भाशण.